दिवपाचें आनी मागीर Budget should not be allowed, no? घरातलेच दितात भाडे घेतात पळय तो. रस्त्यात दिता ते. हो ते दाखवून दिता न्हू हेका विचार करू तो कलेक्शनाक वयता तो. हय कलेक्शनाक पता तो वयता तेका विचार. अंतर्गेपासून दिना मागीर. भाडे सुद्दां दिनात मागीर ते अशें करता. आज आमची मिलाग्रीस फेस्ताची मिटींग घेतलेली. ओवरऑल म्युनिसिपल कावन्सिलर्स असले, CO असले, वायस चेअरपर्सन, मागीर पुलीस PI, ट्रॅफिक PI, मागीर फायराचे तेंच्यांनी अटेंड केली. प्लस जी आमची टीम लागता आमची ऑर्गनायज करपाक आमची इंजिनियरींग टीम प्लस MIT तेंच्या वांगडा डिस्कस करून आयज आमचे मेजर पॉयंट आमी डिस्कस केलेले आसा. कळून येयला की आयज 20th आमच्या ह्या म्हयन्याच्या 20th आतां मिलाग्रीस फेस्त आसा जें आमचें म्हापशाचें फेमस फेस्त आसा तें आनी आमचे तिगेन मिलाग्रीस फेस्ताचे प्रेजिडंट म्हणजे जे चर्चीचे प्रेजिडंट सुद्दां आसले. तेंचो मेन इश्यू तो म्हणजे एक आहलो की तेंच्या कंपाउंडान स्टॉल्स लावपाचे ना म्हणून तो सुद्दां आमी तेंचो कन्सिडर करून थंय स्टॉल्स ना लावचे म्हणून जी लास्ट इयर आसली पळय तशीच दीस इयरूय तेंच्या कंपाउंडान स्टॉल ना लावचे अशें आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी जी फेरीची जी स्टॉल्स आसतली ती सिमित्री कडल्यान स्टार्ट जातली ती प्रशांत हॉटेल आसा थंय पर्यंत आसतली. आनी तरी तशीच आमकां आनी आमच्या ते एरियेन आमकां मोस्ट ऑफ ऑल अरावंड 3 हॉस्पिटल्स आसता आनी त्या तरेन आमकां 2 हॉस्पिटलांचेर रिक्वेस्ट येयले की थंयसर लावपाची न्हू म्हणजे ती एरिया तेंची कवर हॉस्पिटलाचे कंपाउंड आसा ती लावपाची न्हू म्हणून त्या तरेन आमी थंय डिसिजन अशें घेतलेलें आसा की जे कोणाक इन्सिडंट घडोवंक शकता नाजाल्यार कंजेशन जावंक शकता त्या हॉस्पिटलान ते एरिया आमी लावपाची न्हू म्हणून त्या तरेन आमी स्केच करून लायला इंजिनियराक आनी त्या तरेन आमी ती स्टॉल्स इन्स्टॉल करता. आतां मेजर म्हणजे आमी आतां आमकां खबर आसा की आमची नोविनां चालू आसा म्हणून आमचे जे खाज्याकार आसा आनी चणेकार आसा तांकां आमी प्रायोरिटी दिल्या की आतांच्यान आयच्यान तुमी स्टार्ट करचें म्हणून. आनी तशेंच आमची जी नॉर्मल स्टॉल्स आसतली ती आमची 20th स्टार्ट जातली टील 2nd of May पर्यंत तांकां आसतलें. तेंचे फर्निचर्स आसा पळय ते 20th तेंची स्टार्ट जातली ती आनी 5th of May ती कंटिन्यूस आसतली. आनी आमी तांकां एक थोडे दीस घालपाक आनी मागीर काडपाचो आमी तांकां सर्टन डेज दिल्लेले आसा. मागीर दुसरो म्हणटा तो फूड हायजेनिकाचेर येता. फूड आनी हायजेनीक आसा पळय तितून आमी आमचे जे गोबी मंचुरियन्स आसा पळय ते आमी अवॉयड केल्लेले आसा जे आमी लास्ट 2 years आमी अवॉयड केल्ले ते दीस टायमूच सेम दवरलेले आसा. तशेंच आमची पार्कींग एरिया आसा ते खातीर आमचे कडेन आमचे ट्रॅफिक PI आसले मॅडम तेंच्यांनी आमकां सपोर्टान सांगलां की आपूण कशें रेगुलेट करतले ते ट्रॅफिक फ्लो कशें वयतले ते. तशेंच आमी पार्कींग एरियाचे आमचे कोमिदात हॉल आसा थंयसर एक आसता चर्चीची. दुसरी आमी तार रिवर आसा जे विसर्जन पॉयंट आसा थंयसर आमी एक लेटर करपाचें आसा म्हणजे पंचायतीक की आमकां ती एरिया आसा ती दिवची म्हणून तुमी पार्कींग एरिया तर त्या प्रमाणे तेंचो रिप्लाय येयले की आमी ती सुद्दां दितली. तशेंच आमचे PI आसा हेंच्यांनी सांगलां की ह्या वर्सा आमी जाता तितलो स्टाफ घालतली मॉनिटरींग करपाक. कारण कितें आसा की 2 वांगडाच जाता एक मिलाग्रीस जाता आनी दुसरी आमची लयराईची जात्राय जाता म्हणून त्या तरेन आमी कॉर्डिनेटान तांकां सांगलां की फायर प्लस पुलीस हे दोगूय कॉर्डिनेशनान आमकां ज्या तरेन आमकां रिक्वायरमेंट आसा त्या तरेन घाल म्हणून सांगलां की ज्या तरेन म्हापशान बरें फेस्त जावचें आनी खंय कंजेशन ना जावचें ना चोरयो जावच्यो अशें आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. ही आमची मेजर डिसिजनान डिस्कस जाल्लेली आसा आनी सगळ्यांनी हाका सपोर्ट केल्लो आसा. मेजर इशू जाता तो गार्बेजचो कितें स्टॉलचो तेजो कितें तरी डिस्कस जाल्लो. गार्बेजीचो इशू म्हणजे आमचे इंजिनियर जाल्ले आनी MEP आसलो तेजे कडेन डिस्कस केल्या उपरांत आमी अशें सांगलां की एवरी डे डोर टू डोर कलेक्शन जावपाक जाय आनी तुमची टीम करा म्हणून म्हणजे जी कलेक्शन टीम आसतली प्लस जी मागीर क्लियर करपाक जे स्टॉल्स काडले ती क्लियर करपाक जी टीम आसतली पळय ती ऑर्डर काडून घेतली CO कडल्यान. आनी दुसरी एनक्रोचमेंट टीम जे इन केस कोणी एनक्रोच केलें आनी अचानक येवन कोण बसता कळना त्या खातीरूय एक टीम जे MIच्या अंडर आसतली ती 1-2 आमी तश्यो टिमी तांकां सांगलें की ऑर्डर काडपाक. मिलाग्रीस फेस्ताची मिटींग आसली कावन्सिलान हेडेड बाय चेअरपर्सन आनी हांव चेअरमॅन ऑफ फेअर कमिटी आसा तर एक 3-4 पॉयंट आमी डिस्कस केल्ले आहा. तेतून पयलीं म्हणजे जी 2 हॉस्पिटलां आसात रेमंड्स आनी कलंगूटकर नर्सिंग होम तेज्या दोनूय सायडीन म्हणजे तेंच्या गेटी कडेन 15 मिटर आमी फॉर इमर्जन्सी सर्वीस केल्ली आमी स्टॉल्स दिवचे ना अशें रिजॉल्व केल्लें आहा. सेकंडली जी फर्निचराची शॉपां आहा ती सारकी रस्त्याक तेंकोन आसता तांकां 1.5 मिटर भितून घालपाची अशें रिजॉल्व केल्लें आसा. आनी जशें चर्चीच्या कंपाउंडाक खंयचेच स्टॉल येवचे ना
तेजेय प्रिकॉशन घेवपाचें अशें आमी रिजल्ट केल्लेलें आसा. ओवरऑल पुलीस पर्सनल्स आसलेले, ट्रॅफिकाचे ऑफिसर्स आसलेले, सगळ्यांनी बरें कॉर्डिनेशन करून हे फेस्त बरे भशेन जावचें अशें एक डिसिजन घेतलेलें आहा. तांकां कितें टायम स्लॉट्स दिला स्टॉल्सा खातीर? हय, जे कपड्यांची बीन आसात न्ही स्टॉल्स तांकां 12 दीस दिल्लेले आहा, म्हणजे 20 तारखे ते 2 तारीख पर्यंत. आनी जे फर्निचर आनी खाज्यांची जी शॉपां आहात तांकां 15 दीस दिल्लेले आहा, म्हणजे स्टार्टींग फ्रॉम 28 to 5th of May. मेजर इशू कितें आसता पार्किंग रिलेटेड आनी तो गार्बेज जाता तो त्या एरिया तेजो कितें तरी? गार्बेज रिलेटेड आमचो म्युनिसिपल स्टाफ आसतलो फॉर कलेक्शन. आनी जे पार्किंग आसा न्ही पार्किंगेक आमी ते जो दार रिवर आहा थंयसर जे पार्किंग आहा ते पार्किंग आनी तेज्या फुडें जशें पार्किंग आसताले ते पार्किंग केल्लेले आसा. आनी जे लोक येतात तांकां भितून खंय गाडी हाडपाक मेळचें ना कित्याक स्टॉल्स लायलेले आसा तर तेंच्यांनी एक टॅक्सी स्टँडार बी पार्क करून नाल्यार आनी खंय पार्किंग जी एवेलेबल आहा थंय पार्क करून येवपाचें जेणे करून एक्चुअल फेस्टाची जी वेन्यू आहा थंयसर ट्रॅफिक कंजेक्शन जावचें ना.